सुलभ गोमंत भारती विषय कोंकणी इयत्ता 7वी पाठ 12 पर्यावरण रूख अरे अरे सुनील हे कितें उडयता रे हांगा ए थंय कितें पळयता हांगा पळय हे वटेन फाटल्यान हय रे हांवच रे हांव येदो व्हडलो रूख हांगा उबो आसा तो तुका दिसना सुनील आत्तां तुवें म्हज्या मुळान कितें उडयलां तें जाणा तूं सुनील हय सायकलीचे आटे पेत्रोलान बरे पुसल्यात आनी तें म्हेळें पेत्रोल हांगा उडयलां रूख पेत्रोलाची इबाड करता मरे तूं आटे उदकान धुवंक येनासलें आनी तें म्हेळें पेत्रोल म्हज्या मुळांतच कित्याक उडोवंक जाय आसलें सुनील खंयूय तरी उडोवपाचें तें तुज्या मुळांत उडयलें रूख ह्या म्हेळा पेत्रोलान म्हाका कितले त्रास भोगचे पडटात तें जाणा तूं सुनील तुका आनी कसले त्रास तातूंत हांवें ते तुज्या मुळांत जमनीर उडयलां रूख हीच ती पिशेपणां हे धर्तरी मातेक तुमी असल्यांनीच काबार करतात भुये वांगडा आपलेंय लुकसाण करून घेतात तुमी सुनील तें कशें रूख पृथ्वीचेर जीवसृश्ट आसा म्हूण जाणा मरे तूं सुनील हय रूख हय मरे आतां सांग अशें हे धर्तरेची जतनाय करप ही तुमची लागणूक न्हय सुनील पूण रुखा तुका त्रास जालो जाल्यार धर्तरेर कसले अरिश्ट येतले रूख हेच तें तुज्या सारक्या भुरग्यांक धर्तरेचें सगळें गिन्यान आसूंक जाय ही जमीन बरी आसली पिकाळ आसली जाल्यारूच सगळीं झाडां जिवी उरतलीं झाडां निरोगी उरलीं जाल्यारूच तुमची भलायकी बरी उरतली तुमी मनीस आपणाक बुदवंत समजतात पूण दिसपट्टी झाडां कातरून आपलेंच मरण ओडून घेतात सुनील मरण तें कशें रूख झाडां काबार जालीं जाल्यार मनीस जात ना नपयत जातली तुमकां सगळ्या प्राण्यांक गरजेची वस्त म्हणल्यार प्राणवाय तो तुमकां आमी दितात तुमकां खाण जेवण फळां फुलां आमीच दितात भुयेची जतनाय बरे तरेन केली जाल्यारच सगळे प्राणी जगतले पूण तुमी उदरगतीच्या नांवान विध्वंस करीत आसात सुनील विध्वंस तो कसो तूं कितें म्हणटा तें म्हाका बरें कळूंक ना रूख हे पळय सांगता पॉलिथिनाचीच देख घे पॉलिथीन हो एक भिराकूळ पदार्थ सुनील भिराकूळ कित्याक रूख तो एकदां तयार जालो म्हणटकर केन्नाच नश्ट जायना लासून ताचो गोबर जायना वा कुसून ताचें सारें जायना सुनील पूण ताचो उपेग कितलो जाता जाणा तूं पयलीं सामान हाडपाक बाजारांत वतना पोतयो व्हरच्यो पडटाल्यो सामान हाडटकर त्यो पोतयो उमळून सुकोवन दुसरे फावटी व्हरपाक सांबाळून दवरच्यो पडटाल्यो तशेंच दुदाक वतना पयलीं बाटली व्हरची पडटाली आतां ती कटकट ना नुस्तें हाडलें पोती भायर उडयली दुदाची पोती घेतली दूद ओतलें पोती भायर उडयली रूख हय रे पूण तुमी एका फाटल्यान एक पॉलिथिनच्यो पोतयो भायर उडोवंक लागले जाल्यार तुमच्याच घरांतल्यो सप्तकाक कितल्यो पोतयो भायर पडटल्यो हाची तूंच कल्पना कर सुनील
तशें जाल्यार मागीर हाचेर उपाय कितें? रूख: उपाय तुमीच चिंतूंक जाय. तुमी जर अश्योच पोतयो उडयत रावले तर एक दीस जमीन पोतयांनी भरून वतली. मागीर जमनीचो सार इबाडटलो. ती पीक दिवंक शकची ना. झाडां जगची नात. मागीर केदे अरिश्ट येतले चिंतलां तुमी? सुनील: आवयस, हांवें हें चिंतूंकच नाशिल्लें. रूख: हें कांयच न्हय. पॉलिथीनची पोती मातयेन एक जीव जायना. ताका लागून तिचेर पडिल्ले अळशिकेन उदकांत जीव जंतू जातात. पोतयो वाऱ्या वांगडा हुबून पयस पावतात आनी अशे तरेन रोग पातळपाक तें एक साधन जाता. सुनील: म्हणटकर आयच्यान आमी पॉलिथीनचो वापर सामको उणो करूंक जाय. रूख: हय. आतां म्हाका एक सांग, घरांतलो दिसपट्टो कोयर तुमी खंय उडयतात? सुनील: खंय म्हणल्यार नगरपालिकेच्या डब्यांत वा व्हाळांत. रूख: आरे, पूण ताचे परस एक सामको बरो उपाय आसा मरे. तुमी लोक तर सोंपेपणान तो करूंक शकतात. घरा कुशीक तरी मेकळो जागो आसताच. ह्या जाग्यान एक फोंड खणून तातूंत हो कोयर दिसपट्टो उडोवचो. अदीं मदीं वयर मातयेचो थर घालचो. 3-4 म्हयन्यांनी सारें तयार जाता. हें सारें आमकां उपेगी पडटा. सुनील: पूण बाजारांत सारें मेळटा न्हय? बाबान पयर चिकू आनी निरपणसाच्या झाडांक घालूंक हाडिल्ले. विकते मेळटा आसतना इतल्यो कटकटी कित्याक? रूख: हेंच तें. आरे, विकते हाडूंक पयशे पडनात? दर एकल्यान हें सारें घरा कडेन तयार केलें जाल्यार कोयराचो विलो लागतलो आनी सारेंय मेळटलें. अशे तरेन तुमी सगळ्यांनी पर्यावरणाची जतनाय घेतली जाल्यार धर्तरे वयले अरिश्ट निस्तरतले. सुनील: रुखा, तूं बऱ्यो पर्यावरणाच्यो खबरो जाणा मरे. फाल्यां सावन हांव सद्दां तुज्या म्हऱ्यांत येवन बसतलों. म्हाका अश्योच पर्यावरणाच्यो खबरो सांग आं. पर्यावरणाची जतनाय कशी कशी घेवं येता ते खातीर आमी कितें कितें करूंक जाय सगळें सांग. हांव मागीर आई बाबाक आनी शेजाऱ्यांक सांगता. म्हज्या वर्गांतल्या म्हज्या इश्टांक लेगीत सांगता. आनी सगळ्यांक पर्यावरणाची जतनाय घेवपाक लायता. आयकात, वाचात आनी कोंकणी शिकात. देव बरें करूं.